मोगाळासोर पदवेदारा बापा आमच्या धनिया अब्राहमाच्या देवा तूं आदी आसुल्लोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय दैवीक कुटुंबांत तुवें हाडलाय बाबार्थी लोकां संगात मेळयलाय आनी सगळो दीस तुवें मिसून काडल्या सेवकां मुखांतर तुजें उतर आयकुनची ती वर्ती कृपा आनी दया आमचेर वतलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान तुज्या भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिता न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी स्वार्थ आमी प्रगट करूंक आनी आमची उरलेली ही जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक फावो जाली तसली जावंक तुजी कृपा आनी आदार मागता हे मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो ब्रदर विक्रमान हांगा स्तुती करतना आमकां सांगलें पयलेंच आमी हांगा इतलो लोक आसा आमी आमच्या कुशेन आयिल्लीं न्हय म्हणून आमच्याच कुशेन आमी येवना बगार आमी कशीं आयले हांव म्हूण ताणें सांगलें बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक खऱ्या देवाक वळखून आमी ताजें आराधन करूंक ताका महिमा दिवंक ताजी स्तुती करूंक आनी ताजें उतर आयकूंक आयल्या म्हणल्यार वय मू आज आमच्याच कुशेन आमी येवना ताजी खऱ्या देवाची वळख तुका आनी म्हाका हांगा आपोवन घेवन आयला म्हूण ताणें सांगलें मात्र हें एक वर्थ तें देणें म्हणलें ताणें वय मू कोणाचें देणें हें बापाचें देणें मोगाळ भावा भयण्यानो हें बापाचें देणें देणें म्हणटना कितें फ्री देणें म्हणटना कितें एक गिफ्ट जावन दिलां ह्या खातीर आमी कांय वावर करूंक ना देव जावन दी ताजी वळख जावन दी ताणें ती आमकां कितें दिलां फ्री जावन एक गिफ्ट जावन एक देणें जावन दिलां काल पयर गेल्या त्या शुक्रारा रितीर सुरू जाल्ली वय मू काल पर्यंत हांगा लोक आसलो अमेरिकांतावन आयिल्लो युकेंतावन आयिल्लो लोक आसलो आज परगांवांतावन लोक आयला आज गोंयांतावन आयिल्लो लोक आसा हांगा कोणें आपोवन हाडला तांकां सांगा न्ही कोणें आपोवन हाडलां ट्रेनीन आपोवन हाडलें गी आमच्या मारिया आसा गोंयांतावन आयला ल्हान भुरग्यांतावन ताका हांव पळयतां ते चिंतूंक पुरो म्हज्या डॅडीन कित्याक म्हाका ह्या मँगलोरांत हाडलां ह्या मँगलोरची भास म्हाका सारकी समजना गोमाना म्हणून ते डॅडीचेर इल्ले बेजारांत आसूंक पुरो पण मारिया कोणें आपोवन हाडला ताज्या डॅडीन आपोवन हाडलां गी ताज्या डॅडीच्या डॅडीन आपोवन हाडला प्रेज द लॉर्ड आमकां हर एकले की आमच्या डॅडीन न्हय आमच्या डॅडीच्या डॅडीन आपोवन हाडला मोगाळ भावा भयणीनो आनी त्या डॅडी लागीं आमी येताना बाबा विक्रमान सांगलें तुजें कसलेंय कोटें आसूं तुजो कसलोय बंदपास आसूं तुजो कसलोय कितेंय आसूं संवसाराचें तो सगळें काडून उडयता म्हणलें वय मू दुस्मानाचें सगळें कोटें हर एक कोटें नाश करची पदवी आनी सकत त्या डॅडीक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक मात्र आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो सगळी पदवी आनी अधिकार ताका दिला ताज्या लागीं आसा तो मात्र तें करूंक शकता देखून ताज्या पांयां तळा तुमी पयस तावन ताका आयकूंक आयिल्ली तुमी निराशी जावन फाटीं वेचिनात तुमी आयिल्ल्या बरी फाटीं वेचिनात कित्याक आमचो देव सर पदवेदार देव दयाळी देव मोगाळी देव भोगसूंचो देव देखून तुमी कित्या खातीर आयल्यात तें घेवन तुमी फाटीं वेतल्यात कित्याक ही सरेस्पराचें उतर जावन आसा भावान तो उल्लेख केलो म्हाका असाध्य म्हणलेलें कितें आसा हांव सर पदवेदार देव दर्यो गरजोवचे खातीर ल्हारां उचांबळ करचो सरेस्पर हांव म्हणटा तो आनी येदे व्हडल्या भिरांकूळ दर्याक रेंवेंची घड घाला आनी हांवें सांगलां उदकाक थंयच राव ताज्या प्रास मुखार तुवें वचूंक नजो ताजी पदवी कितें सोम्यांची सकत कितें तुका आनी म्हाका कळीत जाल्यार आमी हांगा 8 वरार न्हय आमी 4 वरांच धांवून येवन हांगा बसता तसली ताजी पदवी तसली ताजी सकत तसली ताजी कृपा आनी ताज्या भक्तांक तसले ताज्या आशिर्वादांनी बेसांव आसा मोगाळ भावा भयण्यानो हें जाय गी तुमकां हें जोडूंक जाय गी आं जाय गी नाका कोणाक नाका सगळ्यांक जाय वय मू प्रेज द लॉर्ड आतां हें देवाचें उतर आमी आयकता वय मू देवाच्या मोगांत आमी आसां ताज्या एकवटांत आमी आसां आमी ह्या संवसारांत कशें आसूंक जाय म्हळ्यार आमकांच आमी कितें करन ह्या संवसारांत दवरूंक जाय आमकांच आमी कितें कर दवरूंक जाय पळया खंयसर तूं आसाय थंय तुजो मोग करीजी खंय तावन तूं आयले थंय तुजो उगडास काडीजी आनी खंयसर तूं वेचो आसाय थंय तुजे खातीर ताणी राखून रावाजी अपने आप को ऐसा बनाओ जहाँ पर तुम हो वहाँ तुम्हारा प्यार किया जाए जहाँ से तुम आए
वहाँ तुम्हारा याद किया जाए, और जहाँ तुम जाने वाले हो वहाँ तुम्हारा इंतजार किया जाए. असलो एक मनीस मात्र या संवसारांत जियेला, कोण तो? जेजू क्रिस्त स्वामी. तो खंयसर आसलो, लोक ताचो मोग करतालो. खंय तावन तो पाटयां आयलो, तें शहर ताचो उगडास काण्ण काण्ण रडताले, रडोन बसतलो लोक. आनी खंयसर तो वेचो आसलो, मोगाळ भावा भयणीनो, आदले दीस राती येवनूच हारी हारीनी लोक ताका राखोन पडतलो. आज त्या सोम्या सांगाता तुज्यानी म्हजें मिलन जाल्यार, मिलन म्हळ्यार समजाता मू, एनकावंटर जाल्यार. फादर जेरी केदाळारी सांगतात, त्या सोम्या सांगाता तुज्यानी म्हजें मिलन जायजे, एनकावंटर जायजे. आनी त्या दाळा तूं खंय आसाय, लोक तुजो मोग करतलो. खंय तावन तूं आयले, लोक तुजो उगडास करतलो. आनी खंय तूं वेचो आसाय थंय लोक तुका राखोन रावतलो. असली कृपा आनी दया सोम्यांची जावन आसा. ताजे सांगाता जियेल्ल्या लोकांक आमकांच आमी संवसारांत ह्या प्रमाणे दवरूंक जाय, ह्या प्रमाणे आमकां वाडोवंक जाय. मोगाळ भावा भयण्यांनो, हाज्या पयलीं गेल्या त्या शनवारा फादर जेरीन तो उल्लेख केल्लो, ते सौजन्य म्हणच्या भुरग्याचो वय मू. 13 वर्सां उपरांत ताजी ती केस एका युट्यूबरान ती ओपन केला. आनी ओपन करना ताजो जीव आतां आकांतांत आसा. आनी भावा रिक्सनान ह्या रितीन ताचो उल्लेख केलो. भावा रिक्सनान म्हणलें ताजो तो व्हिडिओ 30 अर्द्या वर कितें आसा, ताणें तो सगळो पळयलो खंय, आयकलो खंय, ताका आयकाया म्हणून बगलें, आयकलो खंय. आयकल्या उपरांत ताणें हांगासर त्या शिकवण्यात उल्लेख केलो. तो म्हणटा, तुमी जाणात त्या जाग्याचो मनीस कोण म्हणून तुमकां कळीत आसा, मुख्य मनीस. त्या मनशा विशयी ताणें सांगलें, ताणें कोणाय की क्रिस्तांवांक या मुस्लिमांक कांय वायट करूंक ना. ताणें केल्लें खाली ताज्या जातीच्या लोकांक मात्र. वय मू, तो देव म्हणून खंयचो लोक थंय गेल्लो, तसो देव म्हूण थंय वचून रावल्लो, ताज्या सेवेंत आसलो, ताज्या सांगात आसलो, तसल्यांक जायत्यांक ताणें वायट केलें, बलात्कार केलो आनी जीव काडलो म्हणून ताणें आनी कोणाक अन्याय करूंक ना म्हणलें. हें सत वैगी न्ही, सत वैगी न्ही. मनीस देव म्हणून आमी मनशाच्या गुलामपणांत पडटाना आमकां असले कश्ट, बलात्कार ह्या जिवीत दिवंक पडोवंक पुरो. पूण आमचो सोमी तसो गी, त्या सोम्याच्या एकवटांत आसतना मोगाळ भाबणीनो, हें बलात्कार गी, हें जीवघात गी, हें कांय ना. सगळें तो ताज्या नांवांतच नाश करून उडयता. हें पुरा तुवें ताजें नांव उलो मारल्यार पुरो, ताज्या नांवांतच हें सगळें कोटें आसा पळया, वो बलात्कार आसा पळया, वो जीवघात आसा पळया, नाश जावन वता. आमकां सर्गार वचूंक जाय, ह्या बापा सरशी वचूंक जाय. ह्या बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा म्हणलेल्या दैवीक कुटुंबा सांगाता हांगा कशें आमी एकवटांत आसा, थंयसरी आमी एकवटांत आसा जे जाल्यार जेजू मात्र एकलो ताका कारण आमकां व्हरूंक. मोगाळ बाबा भयण्यांनो, तुमकां जाय गी तो एकवट. हांगा आमी बापा पुताच्या एकवटांत आसा वय मू. सर्गारी बापा पुताच्या एकवटांत आमकां जियोंक जायच जाल्यार थंयसर आमकां व्हरून पावोवचें कोणें? जेजू मात्र. दुसरी खंयची शॉर्टकट वाट ना, एकच वाट. कोण तो? समी म्हणलेलो. तेंच उतर आमी आयकोवया. जुवांचो वांजेला वस्वर 14 आमी आयकोवया. जॉन चॅप्टर 14:6 वाच. जेसून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. पळया, बापा सरशी वेची वाट एकच, जेजू मात्र. दुसरी खंयची शॉर्टकट वे आमकां आसा गी? शॉर्टकट वाट आसा गी? हाज्या पयलीं फादर जेरीन ताणें दिल्लें देवाचें उतर आसा, जेजू बापा सरशी वेची वाट म्हणून. तुमी आयकलां मू? परत आयकनातलेली. कित्याक कितलें तुमी आयकत जाल्यार तितलें तुमकां जिवीत मेळटलें, मात तितलें तुमी बापाक लागीं जातल्यात. मेल्या उपरांत न्ही, ह्या संवसारांत आसतानाच. मेल्या उपरांत आमी लागीं जावंक जायना. ह्या संवसारांत आसतना त्या बापाक आमी लागीं जावयेत. कोणा मुखांतर? सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर. तुमी घरा वचून आज वो 14वा अवस्वर आसा पळय, 1-14 वळ आसा, 3 फावटी वाचा. असली सतां तुमकां उगडापी जातली. तुमकां जेजू विशांत, बापा विशांत, सर्गा विशांत असली सतां तो तुमकां उगडापी करतलो. तुमी 3 फावटी वाचा. पळया, वो वाचतना तो आत्मीक रितीन खुर्सार मोरूंक तयार जाला. खंयच्या रितीन? आत्मीक रितीन तयार जाला. आनी 3.5 वर्सां आपल्या शिशांक शिकवण दिवन तांचें उणेपण अस्कताय सगळें काडून आपणा उपरांत ताणें कितें करीजे तें तांकां शिकोवन तांकांय ताणें तयार केलां. सगळें शिकोवन तांकां तयार केलां. आनी सर पदवीदार बाप सर्गार सिंहासनार बसलो उबे रावन ताका आशिर्वाद दिवंक तयार आसा. मोगाळ बाबा भयण्यांनो,
एक विश्वासी मनीस तूं आनी हांव वय जाल्यार तुजी आनी म्हजी चर्चा सरकारी आसता काय हेमकोंडारी आसता काय? कोणाची चर्चा आसता सरकार आनी हेमकोंडान? सांगा म्हाका. क्रिस्तांवांची आसना. तूं एकलो क्रिस्ताचो आनी क्रिस्ताक विश्वासी आसाय तर तुजी चर्चा सरकारी आसा हेमकोंडारी जाता खंय? सरकार कित्याक जाता की म्हळ्यार अरे त्या भावाक आज ताणें भितर हाडलो, त्या भयणीक ताणें सर्गींत हाडलो, त्या सगळें कुटाम ताणें सर्गींच्या राजांत हाडलें म्हणून बाप आनी देवदूत थंय कितें उलोवणें तुजें चर्चा चालू आसा. हेमकोंडांत ती तुजी चर्चा आसा खंय? देवचार आनी ताजे दूत कितें म्हणटात? अळे एक भावाक ताणें हेलें म्हज्या राज्यांतलें, एक कुटाम सगळें घेवन गेलो तो आज. एक कडेन संतोश जाता आनी कडेन रडणें आनी विळाप. तुजी आनी म्हजी चर्चा जायजी गी सरकार हेमकोंडांत. तर आमी कितें करीचे? ह्या सम्याक विश्वासी रावाजी. आमी केदाळारी म्हणचे आसा न्ही सर पदवेदार देव आपल्या सिंहासनार बसला म्हण आमी वसला वय मू. पूण एक विश्वासी मनशा खातीर तो आशिर्वादा बेसांव घेवन बाप उबे रावनूच आसता खंय. केदाळा ताजेर हांवें घालचें गी म्हणून. कोणा खातीर तो उबे रावता बाप? विश्वासी मनशां खातीर. तूं आनी हांव ताका विश्वासी रावता जाल्यार तो आशिर्वादां घेवन उबो आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून हांवच सत वाट आनी जिवीत म्हणलेल्या ह्या जेजूक आमी कितलें लागीं जाता, आमी बापाक लागीं जाता, आमी सर्गाक लागीं जाता, त्या दैवीक कुटुंबांत आमी एकवट जोडता. पाद्र्याबान म्हळां गे बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान. आतां ह्या संवसारांत गरवी आनी हांकारी तुमी म्हाका विचारल्यार गरवी आनी हांकारी कोण म्हूण सांगल्यार ताका देवाचें उतरच जाप दिता. खालती कोण आनी गरवी आनी हांकारी कोण म्हणल्यार विचारल्यार तुमी देवाचें उतर ताका जाप दिता. ऐका मातेवाचो वांजेल अवस्वर 10:30 आनी 3 काड. मॅथ्यू चॅप्टर 10:33 आमी आयकुया कितें म्हणटा. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. गरवी ह्या हंकारी मनीस ह्या संवसारांत कोणी आसा जाल्यार जेजूचें नांव कोण उलो मारिना पळया, सम्यांचें नांव कोण उलो मारिना पळया, तोच मोगाळ भावा भयण्यानो. उडली बाबा विक्रमान आमकां सांगलें जेजू खाली क्रिस्तांवांचो देव गी. सांगा म्हाका ताणें कितें म्हणलें? सगळ्या मनशां कुळांचो देव, सर्व राष्ट्रांचो देव, सगळ्या परजेचो तो देव. खाली क्रिस्तांवांचो देव न्हय. हांगा तुमी रेतेरेंत आसात पळया आज आयिल्ली तितल्यांचो मात्र तो देव न्हय. सगळ्या मनशा कुळाचो तो देव. ताजें नांव कोण काडिना, ताजें नांव कोण आपल्या जिबेंत घेना तो गरवी मनीस काय ह्या संवसारांत. तोच सहकारी मनीस. आनी खालतो कोण? त्या सम्यान म्हाका सोडयलां, सुडका दिला, कृपा दिला, म्हजे आशिर्वाद बेसांव ताजे वरवीं आज ह्या संवसारांत ताजे वरवीं जियेता. म्हूण कितलें तूं ताजें नांव काडताय तितलें तूं देवाक लागीं सर्गींच्या राजाक तूं लागीं जालोय. आज तुमी मोबायलार जायते व्हिडिओ अशें दिशेन पास जातात, शेअर करतात, आयकतात. अर्दे वार एक वार तें तुजें जेजू म्हणलें नांव आसा गी. सोमी म्हणलेलें नांव आसा गी. फादर जेरीन सता उरताची गितांक ओ बूक बरयला वय मू आसा मू तुमचे लागीं. नांव कितें? आनी तूं पळया बाप पूत पवित्रात्मो जेजू सोमी राय धनी क्रिस्त म्हणून नातलें खंयचें म्हणलें कांतार आसा गी. आसा गी. आसा जाल्यार तें कांतारच न्हय. जेजू सोमी राई बाप पूत आत्मो ह्या धनी ह्या गवळी अशें म्हणचे शब्द त्या कांतारांत ना जाल्यार तें कांतार म्हणूंकच ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. कित्याक ताजें नांव काडचें गरज, ताजें नांव उच्चारचें गरज. कित्याक तें नांव तुका आनी म्हाका सर्गींच्या राजाक लागीं व्हरता न्हय. तें नांव काडिल्ल्या वरवीं जेजू एक दीस तुका म्हणटलो तो म्हजो, तो म्हजो. तुमी जाणा ती हांव 1997 सौदी गेल्लो. 2000 इसवेंत हांव वेकेशनाक आयलो. त्या सौदीच्या गांवांत वचून म्हाका WWF कुस्ती आनी WWE कुस्ती पळोवचें आनी क्रिकेट मॅच पळोवचें इतलें शॉक जालें गी. फिल्मां पळोवचें म्हाका तितलें शॉक नासलें. हे दोनांचें मस्त शॉक. 2000 इसवेंत हांव गांवांक आयलो. गांवांक येतना आतां म्हाका कितें जालां थंय पळोवन पळोवन म्हजे दोळे पुरा गुलामपणांत पडला तें पळोवन. आतां म्हाका कितें जायचें गांवांत 3 म्हयने वेकेशनार येयलो. आतां कुस्ती पळोवंक जायची, मॅचां पळोवंक जायची. पळोवंक ना कितें करचें? मागीर हांवें केबलवाल्याक फोन केलो. आमच्या गांवांत केबल ना. केबलवाल्याक फोन केलें. इंच्या मार म्हणजे केबल बोर्ड म्हणलें. परबले इरना इल्लड केबल वैपरेग आपुजी ಒಂಜರ 2 किलोमीटर 2 किलोमीटर 1.5-2 किलोमीटर पयस आसा केबल. म्हळ्यार त्या गांवांत येवंकूच ना. गांधीनगर म्हणून आसा थंय आसा केबल.
ताणें म्हटलें तुज्या घरा केबल वडी जाल्यार मस्त वायरां जायची उण्यान उणें 15,000 रुपया तुवें दिवंक पडटलें म्हटलें. कितले हजार? 2,000 इसव्यान ते 15,000 म्हळ्यार आतांचे एक 1.5 या 2 लाखांक ते सामान आसा ते जाल्यार पयशांक मस्त मोल आसलें. तुमकां कळीत आसा 15,000 रुपया दिवचे म्हणलें केबलाक. हांवें सांगलें 15,000 न्ही गे. मागीर तेणें म्हणलें आनी एक आयडिया दिली म्हाका एकल्यान दिवचें ना केलें कॉन्ट्रिब्युशन करा शेजार सामारा कोणाक केबल जाय जाल्यार विचार म्हणलें. सुमार 4-5 घरां वचून विचारलें तुमी केबल घेतात गे तुमी केबल घेतात ना बा आमकां नाका आमगेर डिश आसा म्हणलें. कोणीय नाका म्हणलें 500 रुपया दी म्हणल्यार कोणीय दिवना. पिशें कोणाक लागलां म्हाका की तांकां पिशें कोणाक लागलां सांगा म्हाका लागलां ते कित्याक दितले कोणीय दिवना. जाल्यार ताका हांवें फोन केलो 15,000 यान वरियेने कोरपे हीर केबल पाडोडे 2 दिसां भितर 15,000 त्या केबलाचे दिवन बाकी 6,500 एक्स्ट्रा ते दिवन लागे लागे 25,000 खर्च करून हांवें केबल हाडलें एकल्यान हाडलें. कोणें नाका म्हणलें पळय आतां एक 30-35 घरांनी तेणी पुरो घेतला. आतां पुरणच्या घरां आसा आतां तेंचे डिश ओमते पडोवन गेला ना ते आतां सत्री पालवाला सत्री कवळाला आतां ती सत्री ना. पळया आतां ते हांव मॅच पळयना क्रिकेट पळयना WWE पळयना WWF पळयना. कित्याक जाणा ती पळयना जर म्हजो जेजू बॅट घेवन ओपनिंग क्रिकेट खेळूंक येता तर खंडीत हांव क्रिकेट पळयता. रोहीत शर्माच्या बदलाक ओपनिंगाक म्हजो जेजू आयल्यार खंडीत हांव मॅच पळयता. रात न्ही दीस न्ही 24 वरां हांव पळयता. आनी WWF कुस्ती आसा पळया तेतूं मस्त जाण आसात न्ही गे जॉन सेनाक धरया जॉन सेना बदला खंय जेजू कुस्ती करूंक आयल्यार खंडीत हांव पळयता. आतां म्हाका जेजूचें नांव कितें आसा थंय मात्र पळोवचें जेजूचें नांव खंय आसा तें मात्र हांवें आयकुचें. जेजू खंय आसा तें मात्र सोडल्यार बाकी उरलेलें सगळें हांवें म्हज्या जिणेंत काडून सोडलां. तुमी काडलां गे एकल्यान काडला खंय देवा करगा. बाबा विक्रमान वस्तेरे तरेन एक शिकोवण दिली आयकून म्हाका थटक जालें. ताणें एक उतार सांगलें ताच्या जिणये विशयान. ताणें म्हटलें केदळांत हांव नाका फादर जेरीन ताणें दिवचें देवाचें उतर हांवें आयकलें ट्रिनिटी घरांत हांवें शिकोवण आयकूंक सुरू केलें. थंय तावन कितेंय वायट पळयल्लें एक वायट उतार उलयल्लो म्हाका आज वरें उगडासच ना म्हटलें ताणें. हांव थटक जालो हे पटी. कितेंय वायट पळयल्लें एक वायट उतार उलयल्लें म्हाका उगडासच ना म्हटलें ताणें. कित्याक जेजूक संबंध पडनासलें तो पळयना येता उलयना म्हण अर्थ तुमकां समजालो गी. हांगा तेंच देवाचें उतर म्हणटा. आज आमी कितल्या संगतींत मेतेर आसा तेतूं जेजू म्हणलेलें नांव ना सोमी म्हणलेलें नांव ना धनी म्हणलेलें नांव ना राय म्हणलेलें नांव ना सडवंदार म्हणलेलें नांव ना. ऐका कंतारां ऐका स्तुती गितां करा कंतारां पळयतात भरलेलीं गितां बाजाराबान बरोवन दिल्यात वय मू. ऐका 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 परत एक पटी ऐका ती वळ परत एक पटी वाच बाय ती वळ वाच. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवी नाकारतलो. तो वेची वाट वय ती वाट तूं घट्ट धरी नाय जाल्यार मोगाळ भावा भयणीन आमी पावची ना. आमी जुवांव बरी खालतें जायची. कोणा बरी खालतें जायची? कोण जुवांव? स्नान जातार जुवांव बरी आमी खालतें जायची. तो कसो त्या क्रिस्ताक खालतो आसलो पळया कशी ताची जिणी तांणी बांदून हाडली पळया. एक उतार आमी आयकुया जुवांव सवांजेला वसवरी 1:23 वळ आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 1:23. जुवांवन तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारतल्याचो ताळो हांव. पळया ताज्या की सुमार शतमाना पयलें तो इसाया प्रवादी इतलोच खालतो जाला सोम्यांक. कोण खालतो जाला? तो प्रवादी इसाया प्रवादी जाल्यार देवान ताका प्रवादी जावन अभिषेक केलो जाल्यार दोन पडी ताका विंचून काडले. तुमी जाणात मू एक पडी ताका विंचून काडले जाल्यार तो पातकीच आसलो. परत देवान ताच्या उतार मेलो उज्याचो इंगळो ताच्या जिबेक लावन परतून ताका न्हिदल काय दुसऱ्या पडी ताका अभिषेक केलो. पळय व्हडलो प्रवादी जावन इसाया प्रवादी कितें म्हणटा हांव प्रवादी न्ही हांव ताळो म्हणटा. आतां तेंचो उतार जुवांव हांगा म्हणटा जुवांव व्हडलो प्रवादी वय मू वय की न्ही म्हाका सांगा. तो निमाणो प्रवादी वय मू. तुमी मालाकीचो बूक वाचला जाल्यार बापायची आनी भुरग्यांची काळजां एक करतलो म्हण तें बरयलां. आनी ताज्या उपरांत 400 वर्सां देव कोणा लागीं उलोवना. ताज्या उपरांत देवान उलोवणें बंदच केलें. 400 वर्सां उपरांत उलयल्लो जाल्यार तो जुवांव प्रवाद्या मुखांतर मोगाळ भावा भयण्यानो जकारियाक अभिषेक करता एक भुरग्याचें देणें दिता आनी तोच प्रवादी कोण? जुवांव. तो कितें म्हणटा हांव देवाचो एक
जेजून ताज्या विशयान कितें म्हटलां तुमी आयकलां मू स्त्रियां पैकी जल्माल्ल्या प्रास जल्माल्ल्या पैकी स्त्रियां तावन जल्माल्ल्या पैकी जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना म्हणला पूण तो आपणाकच कितें करता पळया आपणाकच कशें ताणें खालतें करतलो हांव प्रवादी वरेक वळखना तो हांव ताळो मात्र म्हणटा सोम्यांचो वैगी न्हय ताणें सोम्या विशयांत इतलो तो खालतो जाला न्ही गी सोम्याच्या वाणांचे कट सुटोवंक वरेक हांव योग्य न्ही म्हूण ताणें सांगलां मोगाळ भोवा बिडीनो कशें ताका ताणें खालतें कर दवरलां पळया ताजी एक उतरां पळया पवित्र स्नान घेवंक येताना तो कितें म्हणटा सोम्या हांव योग्य न्हय तुका दिवंक तूं म्हजे लागीं स्नान घे नाका म्हणटा आमी जाल्यार वो जेजू आयला की हांव कितल्या वट पळय जेजू म्हजे लागीं आयला म्हण आमी चिंता आसल्या ताजी चिंता पळया आनी हाज्या पयलें पाद्र्याबांनी सांगलें तुमी आयकलां शिकोवण दिवच्या पयलें आमी एकच सुतार सोम्या लागीं मागचें सोम्या ही भुरगीं तुजीं आनी तूं म्हजो ताळो तूं म्हजे लागीं उलय कितें उलयताय तें हांव तुज्या भुरग्याक सांगतलो म्हूण आयकलां मग तुमी आयकलां की ना पूण आज संवसारांत पळया व्हडले व्हडले डिग्रे व्हडले व्हडले बिरुद मनशान आपल्याक आपणाकच दिवन दवरल्यात की दवरनात बिरुद डिग्रे पूण जुवांव आपणाकच प्रवादी वरेक म्हणना खाली ताळो इतलो ताणें ताका खालतो करून दवरला पूण तो धैर्यादीक वैगी न्ही खालतो करून दवरला बाय पूण तो धैर्यादीक वैगी न्ही पळया तो एक आपणाकच कांय न्हय म्हणटा त्या वेळार त्या कालाचो राय कोण हेरोद हेरोदेची चूक दाखोवन दिवंक तो भियेता गी सांगा म्हाका हेरोदीन आपल्याच भावाच्या बायलेक हेरोदियासाक दवरून घेतल्या वय मू तो सीदा राया लागीं वेता तुवें तुज्या भावाच्या बायलेक दवरून घेवचें सारकें न्हय ताजी चूक कशी दाखोवन दिता पळया ताळो म्हळ्यार कसलो घणघणी आनी घडघड्या बरी आसलो ताळो पळया भिरांत आसा गी ताका सत उलोवंक सत प्रगट करूंक पळया हेरोद रायाची चूक ताणें दाखोवन दिली वय मू रायान काल्या केल्या निमाणें ताच्या गोमटी कातरूंचो अवस्वार टायम आयलो वय मू ताजी गोमटी कातरूंक तयार केलें आतां ताका कळीत आसा म्हजी गोमटी वेता हांव मरता म्हूण निमाणें त्या वेळार जाल्यार राया हांव चुकोवन उलयलो म्हाका माफ कर म्हाका बक्षी म्हणून ताज्या पांयांक पडलो गी तो ना मोगाळ भावा भयण्यानो ताळो म्हळ्यार कसलो ताळो पळया चूक दाखोवन दिवंक भियेना सारकें करूंक भियेना लास्ट जीव दिवंक वरेक तयार जुवां भितरला भितर वचून कोणाचे पांय धरून ताणें ताळो म्हळ्यार असो घणघणीत ताळो म्हळ्यार असो सताचो ताळो म्हळ्यार असो ताळो गे सीदा सरगार व्हरून पावोवचो ताळो आज जायतीं आमी फुटून पडटा कित्याक म्हळ्यार वस्ते रितीन फादराबान सांगलें वस्ते रितीन फादर जेरीन सांगलें एक भयण आयला आनी ती आसा म्हाका फोटी उलोवची संवय नासा ती भयण आसा वो ते भयण आसा त्या भयणीन पाद्र्याबाक सांगलें खंय ती वस्ते रितीन बागितलें फादर हांव प्रोटेस्टंट म्हळें खंय पाद्र्याबान म्हळें खंय बाये खंयचें टेंटी हांगा ना प्रोटेस्टंटी ना तें टेंट हें टेंट कांय ना तूं क्रिस्ताची म्हूण कोणाची म्हूण हांव क्रिस्ताचो म्हणा हांव क्रिस्ताची म्हण आनी कांय ना हे डिग्र्यो बिरुदूपर हांगा मात्र सर्गार कांय ना सर्ग खालत्यांक मात्र वळखता सर्ग नितीच्या आत्म्यांक मात्र वळखता डिग्र्यो थंय नात खंयची डिग्री थंय वळखना कोणाक वळखता सर्ग खालत्यांक वळखता नितीच्या आत्म्यांक मात्र सर्ग वळखता काल हांगा वस्त्रेचेर जावन हांव घरा गेलो आतां 5 दीस 6 दीस हांगा आसलो हांव इल्लो बिजी आसलो म्हाका वेताना वचून देवूंक अशें एक फोन आयले ब्रदर हांव मूडबिद्रीचो सुमार तेंपताना हांव थंय उतार आयकूंक येता म्हाका कोणी भाव भयणी घेवन येतात अशें तुमचे लेगीत म्हाका एक उलोवंक आसलें तुमी फाटल्या दिसांनी शिकोवन दिली आयकली भारी बरी आसली म्हाका भारी लागली अशें म्हणा लागलो मागीर हांव वांजेलाच्या शब्दाच्या ग्रुपांतलो म्हणा लागलो खंयचो ग्रूप वांजेलाच्या शब्दाचो ग्रूप पळय हांवें पयलीं आयकल्लें आतां मोगाळ भावा भयण्यानो पात्र्याबांनी सांगलें वस्ते रेतेरेंत सरकार कांय ग्रूप आसा गी रोमान सिरियान तो प्रोटेस्टंट थंय कांय ग्रूप आसा गी थंय कांय ना हें हांगा मात्र आसतलें डिनोमिनेशन हांगा मात्र धर्म हांगा मात्र कांय ना पूण ह्या ताळ्याक कोण खान दिता पळय मोगाळ भावा भयणीनो तो पावतलो सर्गाक तो जातलो सर्गींचो दायज आनी बापा पुताच्या एकवटान तो आसतलो देव म्हळ्यार मोग वय गी न्ही सत म्हणटात गी देव म्हळ्यार राग गी देव म्हळ्यार क्रोध गी देव म्हळ्यार उजो गी न्ही वय आमी ते कंतार म्हणटा न्ही देवा तूं जावन आसाय मोग देवा तूं जावन आसाय मोग अगणित परिमीत उतरां व्हरतो मोग देवा तूं जावन आसाय मोग ए देवा तूं जावन आसाय कितली कंतारां पाद्र्याबान बरयलां न्ही
मोगासो बांद तुवें बांदलोय सर्गीचो वैभव तुवें मोगासो बांद तुवें बांद सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय ये तू मोगाच्या आत्म्या भर तू मोग मोज्या काळजान ये तू मोगाच्या आत्म्या भर तू देव म्हणल्यार मोग वय पूण कोणाक मोग आमी आयकुया देव म्हणल्यार कितें पूण सगळ्यांक मोग न्हय देव सगळ्यांक मोग न्हय आयकुया 1 John chapter 4 verse 7 and 8 आमी आयकुया देव म्हळ्यार मोग म्हण तें जुवान बरयलां त्या मोगाचो अनुभव केला तुमी आयकला हांवें आयकला वाचा मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवा थावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख ना तुमी आयकलें मो देव म्हणल्यार मोग कोण मोग करता देव ताका वळखता आतां देव कोणाक मोग सगळ्यांक मोग न्हय देव जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ताक खालतो जावन ताच्या सकला जियेतल्यांक मात्र देव मोग जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ताक कोण खाल जावनात खालती जावनात तांकां देव मोग न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो तुमी जाणात सुरवेर आदावन आनी एवेन पाताक केले वय मू पाताक केल्या उपरांत देव तांकां मेळोवंक आयलो वय मू देव सदांय सांजे तांकां मेळोवंक येतलो देव मेळोवंक येतना ती लिपोवन बसली वय मू खंय वचून लिपोवन बसली रुखाच्या फाटल्यान वय मू रुखाच्या फाटल्यान लिपली त्याच प्रकार तूं आनी हांव पातकी आमी पातकी वयगिनी आमकां लिपचो जागो खंयचो पातक्यांक जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ताच्या सकयल्यान ह्या फाटल्यान आमी लिपोवन बसोवंक आसा त्या दळा मात्र देव आमकां मोग कोण ह्या सोम्यांक खालती जावनात पळया तांकां देव मोग न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो मस्त धाकल्यात बायबलांत नोयेच्या काळार बुट्टुगालाचो पावस धाडन देवान नाश करचें प्लॅन केलें वय मू लोकांच्या खोटेपणा खातीर त्या दळा देव सगळ्यांक मोग जालो गी तांकां ताका खालती जाल्ल्या नोयेक आनी ताच्या कुटुंबाक 8 जाणांक मात्र देव मोग जालो बाकी सगळ्या राष्ट्राक देव क्रोध जालो कितें जालो देवाक खालती जाल्ल्यांक तो मोग सारकें चिंतून घे देव मोग म्हजो मोग करता हांवें सगळें करीत ना जायना देव म्हजो मोग करता देव म्हळ्यारच मोग देवाक राग येयना क्रोध येयना अशें जाल्यार चिंता तुका आनी म्हाका बरें करूंक दिना कोण ताका खालती जातात तांकां मात्र मोग कोण ताचो मोग करतात तांकां मात्र मोग कोण ताज्या भिरांतीन जियेतात तांकां मात्र तो मोग हेरांक तो क्रोध जावन आसा ओके नेक्स्ट पॉयंटाक आमी या लोटाच्या काळार सोदोम आनी गोमारा उज्जाचो पावस धाण ताणें नाश केलो वय मू त्या दळा लोटाच्या काळार जियेतल्या सगळ्यांक तो मोग जालो गी कोणाक तो मोग जालो लोटाक ताज्या भुरग्यांक चेडवा भुरग्यांक खुद्द ताज्या बायलेक ताज्या जावयांक जावच्या जावयांक वरेक तो मोग जावना क्रोध जालो वय गी न्हय हांव पटी मारता सत उलयतां हांव सत उलयतां ती तितली उतरां काडूंक दिवं म्हाका वेळ ना देखून हांव अशें उलोवन वेता देव सगळ्यांक मोग न्हय तूं खुद रागान जियेताय देव तुका मोग न्हय तूं ताका खालतो जाल्यार तो तुका मोग तूं राग दाखयतना तो क्रोध जाता देखून नोयेच्या काळार जावं दी लोटाच्या काळार जावं दी कोण ताका खालती जाली तांकां मात्र तो मोग जालो कोण ताज्या भिरांतीन जियेली तांकां मात्र तो मोग जालो कोण ताज्या वाटेर चल्ली तांकां मात्र मोग जालो हेरांक तो क्रोध जालो तें सोडया जेजू क्रिस्त देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो वय मू सगळ्या इज्रायलांत ताणें एक शहर बाकी नासतना सुवार्ता परगट केला गी करूं ना केला सांगा केला गी करूं ना केला म्हणा केला वय मू वाचलां तुमी जाणा जाल्यार पूण सगळ्या शहरांनी मानून घेतला गी ती 3 शहरांनी मानून घेवना बेसायदा कोरोजिना आनी कफरनाऊम त्या 3 अविश्वासी शहरांचो नाश उसारलो जेजून तांकां तो मोग जावना त्या 3 शहरांक मोग जावना त्या 3 शहरांचो नाश तो उसारून गेलो हाय तुका बेसायदा हाय तुका कोराजिना हाय तू कफरनाऊम तू कितें सर्गार चडटा म्हण चिंताय गी तू धरणेक शेवटात येले म्हणलें 3 शहरांचो नाश उलोवन गेलो बाकी ताका विश्वास दवरल्या शहरांक तो मोग जावन गेलो आज तुका आनी म्हाका देव मोग जाय गी क्रोध जाय जी
सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या अमोलेक रक्ता सकल आपणाकच कोणें खालती करून दवरला तांकां मात्र तो मोग. सोम्यांक आपणावन सोम्याच्या कुरपेंत आनी ताच्या बावलेंत सावळेंत कोण जियेता तांकां मात्र तो मोग. सगळ्यांकी मोग न्ही. हांगा तुमी रेतेरीन तितलो लोक आसा तुमकां सगळ्यांकी तो मोग न्ही. कोणें ताका आपणायला स्विकार केला काळजान तावन ताका चिटकोवन आसा तांकां मात्र तो मोग, तांकां मात्र तो दया कृपा काकुळत. सगळो बायबल तुमी वाचून पळया सगळ्यांकी तो मोग जावना. सुरवेर तावन अखेर पर्यंत पळया हर एकल्याक तो मोग जावना. पूण जाणी ताजो मोग केलो ताज्या खातीर ताणें जीव लागीं दिवना, जीव वरेक दिलो. जाणी ताजो मोग केलो त्या मोगा खातीर ताणें जीव दिवचो. देखून तो रिक्सान एक केदाळार एक उतार सांगता तो भाव रिक्सान, आवयच्या मोगाक प्रास लज्जेक घालचो मोग म्हणून. आवयचो मोग ही कांयच न्ही ताज्या मुखार. तसलो मोग जावन आसा कोणाक आमी ताजो खालती जावन मोग केल्यार मात. तुमी जाणा ते सरेस्परा देवान इस्रायल परजेक चलोवन व्हरूंक मैजेक विंचून काडलो वय मू. मैजेक एक सवाल आसले केदाळारी, हांव कोण देव कोण म्हणून, देव कोण हांव कोण म्हणून. तुमी बायबल सारको वाचला जाल्यार तो देवाक दोन सवालां घालता. पयलें तो सवाल घालता, देवा हांव कोण. हांव कोण म्हणटाना तुका हांवें विंचून काडला म्हणटा देव वय मू. तुका म्हजें काम करूंक विंचून काडला म्हणटा जाल्यार तो तृप्त जायना. देवा तूं कोण गे म्हणटा मागीर. देव ताका आपली वळख दिता की दिना. जो आसा तो हांवूच म्हणटा. तूं विचारल्यार तो तुका ताची वळख दिता. आमी विचारूंकूच कितें करता दाक्षण करता. तूं विचार देवा तूं कोण, कितें करूंक तूं म्हाका आशेताय, कसले हत्यार तूं म्हाका करूंक आशेताय, तूं विचार तो तुका जाप दिता. भावान विक्रमान आत्तां सांगलें पवित्रत्म तुवें आपयल्यार येता, उलयल्यार उलयता, सता उगडापी कर म्हळ्यार करता, म्हाका जाणवाय दी म्हळ्यार दिता, जेजूच्या एकवटान दवर म्हळ्यार दवरता. तूं कितें करताय तो करता. पवित्रत्म खालतो. आमी खालतें जावन तूं कितें विचारताय तें तुका जाप दिता. आमी हर एक दीस मागणें करता वय मागणें करता मागणें करता मागणें करता मागणें करीतच. कितलीं जाणां सकाळीं येताना मागणें करना आयल्यात. हांवें केलां कित्याक म्हळ्यार सकाळीं उठोवन मनीस मागणें करून भायर पडटा पळय ताजी पावलां खंय पडल्यार आशिर्वाद खंय. तुमी चिंतून पळया एक दीस तुमी सकाळीं मागणें करनाका येया आनी 8 वरां रेतीर आयका. एक दीस मागणें करिनासतना येया आनी रेतीर आयका. तुमकां फरक कितें म्हण कळटलें. तुमी चॅक करून पळया. चड नाका एक अर्दे एक वार मागणें करून तुमी रेतीर येया. या मागणें करिनासतना सीदा उठून ब्रेकफास्ट करून तुमी येया. तुमकां फरक तें कळीत जातलें. मागणें करून कोण येता मोगाळ भावा भयणीनो ताजी पावलां खंय पडल्यार आशिर्वाद. तुजे लागीं बसल्यार तो आनीकल्याक आशिर्वाद. तूं उलयल्यार आशिर्वाद. तूं कितें पळयताय तें आशिर्वाद जाता. तूं खंयसर आसा तें आशिर्वाद. थोड्यांकी पाड खबर म्हळ्यार बारीक कशी. पडलो काडलें धांवडयलें मेलो हें बारीक कशी. तेंच्या वॉट्सॅपार डीपीर पळयल्यार तेंच कोणी मेलो जाल्यार तांचेंच मोड्यां घेवन घुंवतात 3 दीस. कितले दीस. कोणी गळपास घेतलो गोमट्या दोरी घेतली सुसायड केलें तांचे मोडे 3 दीस वॉट्सॅपार दवरितात. बारीक कशी तांकां पळयल्ल्यांनी हो पळयल्ली आतां तें तुजें दिपेर घालाय तूं भोंवताय दवरून. पळयल्ल्यांक कसलें चिंताप येता. म्हाकाय कश्ट इल्यार अशेंत करीजे, म्हाकाय कोणी दुखयल्यार हांवें अशेंत करीजे म्हण चिंताप येता की येना. ताज्या बदलाक बरी खबर कित्याक तुमी धांवडयनात. बरी खबर कित्याक तुमी दवरून घुवानात. कोण जेजूक सत मानता तो नाश जावचो ना. जेजूक सत मानता तो लज्जेक पडचो ना. हें तुमी डीपीर घालून भोवा. ऐकतल्याक धैर्य मेळटा की मेळना. पळोवन वाचतल्याक एक धैर्य मेळटा की मेळना. कोणी तुका सांडल्यारी आवय सांडल्यारी बापाय सांडल्यारी जेजू सोडिना म्हणचे एक उतार घाला. ऐकतल्याक कशें जाता. कित्याक तुमी पाड खबर घेवन भोंवतात. बरी खबर तुमकां बारी पसंद की. म्हाका बरी खबर पसंद ना. कित्याक हांव बऱ्या देवा सांगात आसा. सरेस्पर बरो आनी बरें तो सदांच करता म्हणटा. आतां काळीज आमी सोम्यांक दिवचो अर्थ कितें म्हणल्यार त्या काळजांत दूख आसा खंत आसा बेजाराय तुमी घेवन आयल्यात वय मू ते सोम्यांक दिया. ते काळीज तुमी हाडलेलें काळीज सोम्यांक दिवन वसा. सोम्यांचें काळीज तुमी घेवन फाटीं वसा. दूख ना मागीर रडणें ना विळाप ना. कित्याक सोम्यांचें काळीज संतोशान भरलां कृपेन भरलां दयेन भरलां भलायकेन भरलां जिवितांत भरलां मोगाळ भावा भयण्यानो. हें काळीज घेवन आमी फाटीं या. तो मोगान भरला म्हणटा. तो मोग म्हणटा. मोग करतल्यांक तो मोगच. हर एक घडी तो मोग. आतां पळया देव मोग देव घालता वय मू आमी घालती. आमी कितलीं गरमी जाता एक पोटी. आमकां कितलो राग येता. ह्या बायबलांत पळयल्यार तुमी वाचल्यार देवाच्या की चड राग मनशाक आयला.
देवाक राग आयिल्लो उणें, मनशाक राग आयिल्लो चड. हांवें बायबल वाचतना ध्यान केलें, एक संगत म्हाका कळ्ळी, देवाक राग उणें आयला, राग चड कोणाक आयला? मनशांक राग चड आयला. आमी आयकुया, इस्रायल परजा इजिप्तांत आसली वय मू, ती खालती जावन आसली की देवाक कशी जावन आसली आमी पळोवया. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 16 तिसरी ओळ आमी आयकुया. एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 3 कितें म्हणटा आयका. तांणी म्हळें, इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. आतां ही मोगान भरल्यांत की उसांबळ जाल्यांत पळया न्ही. आमच्या काळजांत मोग आसा की, दया आसा की, उलोवणें पळया. तुमी म्हाका सांगा, इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसली 24 वरां इटे फातर वोवोन हांकां सारकें जेवण खाण दिनासतना तो फारावर आय गुलामांत गुलामपण करनासलो, कुली करनासलो. हांकां भायर काण देवान बरें केलां की पाड केलां? पळया न्ही. देव आमकां एक एक पडी बरें करता, पूण आमी पळय खंयच्या रितीन घेता पळया. ते गुलामपण, ते कश्ट, ते इटे व्होवचे, ते माती व्होवची, सारक्या वेळार खाण ना, जेवण ना, डबल ड्युटी, ओवर टायम ना, ते कामा पुरतो सांबाळना, असल्या कश्टा विघ्नांत सांबाळलेल्या लोकांक भायर काडटा. तुमी सांगा, देव जीव काडटलो की देव जीव दितलो? बाबा विक्रामंताच्या एका शिकवण्यात सांगलें, फादर जेरीनी सांगलां पयलें, सगळ्यांचे देव जीव काडटले खंय, तांकां रगत जाय की न्ही, जीव काड तांकां रगत दिजे. पूण आमचो देव, आमचो जेजू जीव काडटलो की जीव दितलो? खुद्द रगत वारव ना तुका आनी म्हाका जीव रगत. फादर जेरीन वस्ती तरेन दाखलो दिलो कालस. हांगा किन्निंगोळी एक भुरगें 21 वर्साचें भुरगें, ताणें जीवघात करून घेतलो खंय, तो बापान काडलो की ह्या ताणें खुद्द दिल्लो. पाद्रेबान म्हळें, आवय बापाय जुदाच्या नव्यानाक गेल्लीं खंय, पूण त्या जुदान तांच्या भुरग्यांचो जीव राखोवंक जायना. कित्याक? त्या भुरग्याच्या जिवा खातीर त्या जुदान रगत वारयल्लें न्हय, म्हज्या आनी तुमच्या सोम्यान रगत वारयल्लें. जीव सोमी मात्र राखता. जेजू मात्र तुजो आनी म्हजो जीव राखोवंक शकता, कित्याक आमच्या जिवा खातीर ताणें ताजो जीव दिला. इस्रायल परजा हांगा कश्टांत आसलीं, दुखांत आसलीं, गुलामपणांत आसलीं, तांकां भायर काडलेल्याक सरस्परा देवाचेर ती रागार जाल्यांत. कित्याक आमकां भायर काडले? आमकां मरोवंक काडले गी? देवान बरें केलें की पाड केलें? बरें केलां. देवान तांचेर काकुळट दाखयली, कृपा दाखयल्ली. त्या कश्टा विघ्नान वरांतल्या गुलामपणांतले तांकां भायर हाडिल्ले. परत ऐका ती वळ कितें म्हणटात ती, शीण उलयतात पळया, देवाचेर रागार जालां पळया मनशां. तांणी म्हळें, इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना तांकां देव नाका. कितें जायचें तांकां? मास जायची, उंडो जायची, देव नाका. तेंचें गुलामपण जायची. गुलामपण जाल्यार ओडना, मास मेळटा न्ही, उंडो मेळटा न्ही, बकरो मेळटा न्ही. हां, मागीर सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरो आसतें. पळय, देव जीव काडूंक आसा की दिवंक आसा? तांकां दूद आनी मोव वळच्या बऱ्या देशांत व्हरून तांकां जीव जिवितांत भरोवंक देव आशेता जाल्यार ही परजा पळय कशें देवाचेर उपराटल्या मोगाळ बाबा भयणानो. आज ह्या संवसारांत तशेंच मनीस शीण उलयता, कित्याक देवाची वळख ताका ना, देवाच्या मोगाचो अनुभव ताका जावना. जेजून कितें त्याग केला तो कळीत ना, उगडास ना, जायते विसराले. आतां तुमकां पळया, देव कितें करता पळया, मास जाय मू, उंडो जाय मू, मास दिता म्हणटा देव. तातूंत 8वी ओळ ऐका. देव रागार जायना. आतां ही परजा रागार जाला, शीण उलयता, दुर्साता, देव रागार जावना. 8वी ओळ ऐका. देव जाल्यार पळया कितलो दयाळी मोगाळी पळया. आनी मोइसेन म्हळें, सांजेर सर्वेस्पर तुमकां खावंक मास दितलो आनी सकाळीं तुमकां उंड्यान धादोशी करतलो. कित्याक सर्वेस्परान तुमचो शीण आयकला. तर आमी कोण? तुमचो शीण आमचे विरोध न्हय, बगार सर्वेस्परा विरोध. म्हणजे म्हणटा, तुमी शीण उलयल्यात, तुमी दुर्साल्यात, आमकां न्हय, कोणाक तुमी दुर्साल्यात? सर्वेस्परा विरोध तुमी आसात, ताजे विरोध तुमी रागान भरल्यात. पळया, देव तूं कितें विचारताय पळय तेंचो देव तुका आनी म्हाका दिता. तुका उंडो जाय, उंडोच दिता. मास जाय, मास दिता. ग्रेस्काय जाय, ग्रेस्काय दिता. जिवीत जाय. तुमी जेजूक नव्या सोल्ल्यान तुमी पळयल्यान जाल्यार जेजू पिडेस्ताला की वेतलो वय मू. दाखल्याक बार्तेमेव कुरुडो आसलो.
कोडो ताका बोब मारता जेजू रावता मागीर जेजू कळीत ना की तो कुड्डो म्हणून कळीत आसा जाल्यार तो विचारता तुका हांवें कितें जी गे म्हणटा सोम्या म्हाका दिश्ट दी म्हणटा तो दिश्ट दिता वय मू जर तो भीक मागोन आसलो भिकत मागोन आसलो म्हाका भीक मागच्यांनी गरज ना सोम्या एक 10 करोड दिनार दी म्हणल्यार सोम्या दिता की दिनासलो खंडीत दिता तूं कितें मागताय तेंचो तो दिता देखून खंयच्याय पिडेस्ताक तो डायरेक्ट गूण करिना तो विचारतलो तुका कितें जाय भलायकी जाय गी दिश्ट जाय गी या देंवसार धांवडय जाय गी तो विचारतलो विचारन तूं कितें मागताय तें मात्र तो दितलो ताज्या कुशेन कोणायकी जेजून दिश्ट दिवना बोळ दिवना या जेवण दिवना कितेंय करूं ना ताज्या कुशेन लोकांक इचारून तो दितलो हांगा इस्रायल परजा म्हणटा उंडो दी मांस दी आमकां कुडीचो उंडोच जाय जे कुडीचें मांस जाय जे जिवीत म्हणलो बाप तूं नाका देव आमकां नाका म्हणटा तो दिता आमी जिविताच्या उंड्या खातीर आयल्या मोगाळ बाब इस्रायल परजा कुडीच्या उंडेच्या भुकेन मागतेली पूण आज आमी आत्म्याच्या उंड्याच्या भुकेन आमी हांगा आयल्या फरक आसा गी ना मस्त फरक आसा इस्रायल परजेक आनी आमकां देवाच्या भुरग्यांक मस्त फरक आसा ती परजा पूण आमी परजा न्हय आमी भुरगीं जेजून ताजें रगत दिवन आमकां भुरगीं करून घेतला आमी परज्यांत आमी भुरग्यांत आसा आमी लोकांच्या जम्यांत ना आमी शिसा मदें आसा आमी खंय आसा आमी लोकांचो जमो न्हय जेजू क्रिस्ताच्या काळार जमो आसलो पूण आमी इल्लेशे आमी शिसा मदें आसा आमी खावचो उंडो जिविताचो उंडो सस्नाक बाळचो उंडो मोगाळ भाव भयणीनो इस्रायल परजेन कुडीचो उंडो विचारलो मागलो ताणें तांकां दिलो किर्तनाचो बूक अवस्वर 78, 23, 25 आमी आयकुया थंयसरी म्हणटा दिलो म्हणटा देवदूताचो उंडोय दिलो म्हणटा बलिश्ट उंडो दिलो म्हणटा तांकां 78, 23 to 25 वाच तरी ताणे मात्र कुपांक आज्ञा दिली ताणे वयर कुपांक आज्ञा दिली आकाशाची दारां ताणे उगडली तांच्या खाणा खातीर मन्नाचो पावस ताणे ओटलो सर्गींचो उंडो ताणे तांकां दिलो बलिश्टांचो उंडो मनशांनी केलो दादोशी जायसर ताणे तांकां खाण दिली बलिश्टांचो उंडो दिलो म्हणटा बलिश्ट कोण देवदूत वय मू ह्या देवदूताचें खाण कोणाक दिलें देवान त्या इस्रायल परजेक दिलें कितलें दिलें रे तें कुडीचें खाण मात्र तांकां दिलें आत्म्याचें खाण तांकां दिवंक ना इस्रायल परजेक मेळिल्लें कुडीचें खाण मात्र पूण आमकां कुडीचें खाण मेळ्ळां गी आमकां आत्म्याचें खाण मेळ्ळां आनी सर्गींत हांव देवल्लो उंडो तुका आनी म्हाका मेळ्ळा कोण तो उंडो सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गींचो दी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिका आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवांक पयाण करता तुज्या दारार पातयेता तुजी यात्रिका आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवांक पयाण करता तुज्या दारार पातयेता तुजी ससाय इस्रायल परजेक कुडीचो उंडो दिलो पूण बापान तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्ता मुखांतर आत्म्याचो उंडो सर्गींत हांव दिलो जुवांचो वांजेला वस्वर 6:30 आनी 3 आयकुया जॉन चॅप्टर 6:33 जेजू कितें म्हणटा आयका कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता सारकें आयकून घेया चीत दिवन आयका ह्या संवसारांत जीव आसा गी संवसार जीव आसा गी ना संवसारांत मरण आसा आनी नास आसा मोगाळ भावा भयण्यानो मरण नास विळाप भरून गेला ते मरण जिवितांत बदलूंच्या खातीर जेजू जिविताचो उंडो जावन सर्गार तावन सकला देवलो तुका आनी म्हाका जिवितान भरोवंक आज पळया एक घडी म्हाका पळया दिसता गे लोकांक अजापां अद्भुतां विस्मितां जायची वय मू आजकाल कोणी एकलो अजापां करतलो आयलो म्हळ्यार लोक धांवता वय मू चित दिवन आयका सर्गार कांय अजापां नात कित्याक सर्गच एक अजाप थंय दुसरी खंयची अजापां सर्गच एक अजाप आतां गेल्या त्या हप्त्यान तांकां वस्तेरेतेर चलो नासली आनी वस्तेरेतेरेन तुमी जाणात तूं कोण हांव कोण ह्या देवसार कोण म्हण आमकां कळीत जाता
आनी इन्नर हिलींग आसलें डेलिव्हरन्स आसलें हें सगळें आसलें वय मू बोक्साण्याचें आसलें प्रॅक्टिकल सरकारी हें पुरा कांय ना सरकारी हें पुरा तुका रेतीरी घेवंक ना वसोंक ना बसोंक ना पोटल्यो ओन हाडूंक ना हें कांय ना खंयचें ना कित्याक सर्ग म्हळ्यार एक व्हडलें आजाप मोगाळ बाबा भयण्यानो ताज्या परा सोडलें आजाप हांगा परा जावची ती टोल्लू पडलू पुस्को आजापां ती कोणी व्हिलचॅरार उठलो कोणाक एक पेंगटा दुखो गेली कोणाचें एकलो आड म्हटलेलें बरें जालें ही टोल्लू पडलू पुस्को आजापां ही आजापां कर न्ही तूं हांगाच रावताय जाल्यार कितें फायदो जालो तुज्या जिविताचो सर्ग म्हळ्यार व्हडलें आजाप ताज्या परा स्वर्तें आजाप खंयचेंय ना मोगाळ बाबा भयण्यानो वो उंडो केल्यार मात्र आमी बापा सरसेन पावतल्या आमी सर्गाक वेतल्या तुमी जाणात आदांचो जल्म कसो जाल्लो मातये वरवीं वय मू मातयेक गेलो गी वचोन आमी ते म्हणटाले मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय कालीस तांणी आयिल्लो तूं कालीस पाटी वेतलोय मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय कालीस तांणी आयिल्लो तूं आदांव मातयेंत आयिल्लो मातयेक गेलो क्रिस्त खंय जावन आयिल्लो खंय गेलो तुवें आदांक धरिजी क्रिस्ताक धरिजी आदांक धरलो खंय वेता क्रिस्ताक धरलो म्हज्या बरें खंय वेता डोळें पुस्क आदांक धरताय मातयेक वेतलोय क्रिस्ताक धरतलोय सर्गी उबार उरतलो कुशीन बसला विचार कोण जाय आदांव जाय जेजू जाय विचार आदांव तूं जाय खंय गे आसों दी सकयलच सकलत आसों दी तुजे भितरलो आदांव पयलो आसाजी एक आदांव तो मेला मू तो सोडून एक दुसरो आदांव आमच्या भितरच आसा मातयेकच वसोंक आमकां लायता मातीच बरी म्हण सांगता मातयेची घाणच बरी म्हणटा तो आदांव मोराजे तो आदांव मेला म्हण आमी सांगता वय मू आमचे भितर एक आदांव आसा मातयेक आपोवन व्हरतलो तो आदांव कितें जायचे मोराजे आनी वो क्रिस्त तुजे आनी म्हजे थंय जल्माजे ते दाडा मोगाळ बाबणे तुका आनी म्हाका जिवीत आसा तुका आनी म्हाका सर्ग आसा बाप आसा दैवीक कुटुंबांत एकवट आसा तो सर्गींत हांव आयिल्लो उंडो जिवीत घेवन आयला बापात हांव आयला तुका आनी म्हाका आपोवन व्हरूंक आयला ताजे विणे खंयची वाट ना दुसरी वाट ना शॉर्टकट ना देखून जेजू म्हणटा हांवच ह्या संवसाराचो उजवाड म्हणटा जॉन चॅप्टर 8:12 तो उजवाडांत हाडटा तुका आनी म्हाका काळो कातान भायर काडटा कितें देवाक पसंद ना तांतलें सगळें तो भायर हाडटा जॉन चॅप्टर 8:12 ऐका जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड सारकें चिंत दिवन ऐका जेजू म्हणना तो उजवाड तो प्रवादी उजवाड जुवांव उजवाड आंध्र उजवाड म्हणना तो कितें म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड कित्याक म्हळ्यार सुरवेर काळो गोतान उजवाड विंगड केल्लो कोण वच्च सोमी जेजू क्रिस्त काळो गोतान उजवाडाक विंगड केल्लो तोच देखून तो म्हणटा हांवच तो विंगड केल्लो काळो कोतावन काळोखाक सकला घालून उजवाडाक वयर हाडलो मुखार हाडलो हांवच तो म्हणटा तो हांव उजवाड तुमी जाणात उत्पत्ती बुकांत काडचें नाका सुरवेर आमी वाचल्यार देवान आरंभाक आकाश आनी पृथ्वी रचलो म्हणटा वय मू उजवाड चंद्र सूर्यो केदळा रचले खंयच्या दिसा रचले चवथ्या दिसा रचले वय मू 4th डे 4 दीस देवान काळोखांत काम केलें गी पळया चंद्र ना सूर्यो ना नखेत्र ना पुरा काळोख न्ही काळोखांत ताणें काम केलें गी देव म्हणल्यार कोण देवाक काम करूंक सुर्याची गरज आसा गी चंद्राची गरज आसा गी नखेत्रांची गरज आसा गी ताका गरज ना तो खुद्द उजवाड अर्थ कितें जाणान गी जेजू म्हणलो उजवाड तुजे आनी म्हजे सांगात आसतना आमकां दुसऱ्या खंयच्याची गरज पडना तुमी चिंता आतां सांजेर हांगा रेतेर काबार जाता 8 वरां घरा वेतात वय मू घरा वेताना घर ओपन करतात घर ओपन करन पयलो खंयचो बटन घालतात फ्रिजाचो वय मू एसीचो वय मू पॅनाचो बटन वय मू पयलो खंयचो बटन घालतात तर जेजून आरंभाक आकाश रचच्या पयलें कितें रचिचें आसलें सूर्य रचिचें आसलें वय मू चंद्र रचिचें आसलें वय मू पूण ताका ताची गरज आसा गी आमकां मात्र पयलो घरा भितर वेताना लायटाचो बटन घालीजे जेजूक लायटाचो बटन घालचो गरज कित्याक तो खुद्द लायट तो खुद्द उजवाड ह्या उजवाडांत तूं आनी हांव येताना मेतेर जाताना संवसाराचो काळोख आसा पळया हे नास मरण आसा पळया पुरा वेता मोगाळ बाबा भयण्यानो ह्या उजवाडांत येताना नास ना मरण ना विळाप ना जिविताचो उजवाड हो
आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, उजवाड आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला. आतां वाच बाय पुरा वळ वाच. ह्या उजवाडांत आसलो काळोखांत पडना म्हणटा. वाच. हांव संवसाराचो उजवाड, हां. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. काळोख म्हळ्यार कितें संवसाराक संबंध जाला पळय, तें तुजें म्हजें तें बिडार करिना म्हणचो अर्थ. ह्या उजवाडांत तूं आनी हांव मेतेर जाताना कांयच काळोखा कितें ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. कितें आसतलें? जायत्या पडी तुमी आयकलां जेजू इल्लेशें जिवीत दिता गी, आयचें मात्र दिता गी, आज रेतीरी कायला देखून शुक्राराचें इल्लें जिवीत दिता म्हणटा गी. तो कशें जिवीत दिता ना, हांव आयलां भरोन अमथोंच्या मापान जिवीत दिवंक. एक दिसाचें न्हय, एक म्हयन्याचें न्हय. आमी ह्या संवसारांत आसा पर्यंत ताची कृपा तो आमकां दिता, दया दाखयता. मात न्हय हांगाचें जिवीत काबार जातरी तो आपणाच हरशीं तुका आपोवन थंय दवरिता. सस्नाक बाळचें जिवीत, केदाळारी तें उणें पडचें जिवीत न्हय, पुरी पडनातलें जिवीत न्हय. आमी डॉक्टर लागीं वेता वय मू, तो कितें म्हणटा एक 3 दिसाच्या वाकात दिता न्ही गे, आज घे फाल्यां घे परवां घे, बरें जाल्यार परतून यो म्हण. खाली 3 दिसाच्या मात ताणें जिवीत दिवचें इतलेंच. लेखाचें खंय गेल्यार लेखाचेंच. तूं खंय वच लेखाचेंच आमकां मेळचें. पूण सोम्या लागीं लेख अनकावंटेबल म्हणटा आमी. तो जिवीत दितना मेजिना मापिना जोखिना, भरोन अमथोंच्या मापान तो दिता. इज्रायल परजेकी वच्चो उजवाड जावन जेजू कसो सांबाळटा पळया. निर्गमनाचो बुक वस्वार 13:21 आनी 22 आयका. दिसाक कुपाचो खांबो जावन रातीक उजवाडाचो खांबो जावन तांकां विघ्नां अनवरां येताना काळोखांत सांपडताना वो जेजू कसो त्या परजेक उजवाड जावन सोमी कसो मुखल्यान वेता पळया. एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21 to 22. सर्वेस्पर तांचे सवे पैन करतलो. दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्याच्या खांब्या रुपार तो तांचे सवे वेतलो. अशें दीस आनी रात तांच्यान पैन करूंक जाले. दिसाक कुपाचो खांबो जावन आनी रातीक उज्याचो खांबो जावन लोकांमुख लोक केदींच पयस वचनातलो. पळया 40 वर्सां दीस आनी राती देवाची भुरगीं चलोवन वचोन आसात. खंयच्याय मनशाक दिसनात, खंयच्याय मन जातीक क्रूर मन जातीक दिसनात. कोणाक दिसतात? देवाक मात्र दिसतात. पळया देवाचें एक प्रोटेक्शन पळया, संरक्षण पळया. कशी उज्याची बेली म्हणटा आमी वय तांच्या मदेकात घाला पळया. खंयच्याय दुस्मानाक तें दिसनात, खंयच्याय क्रूर मन जातीक तें दिसनात. कोणी झुजां करूंक गेला तांकांय तें दिसनात. कित्याक देवान तांकां त्या कुपांत त्या उजवाडाच्या भितर तांकां धांपून दवरलां. ह्या उजवाडा भितर येतना देव तुका आनी म्हाका असलें प्रोटेक्शन दिता, असलें रक्षण दिता. तुम्ही जायत्या पटी आयकलां आपल्या भक्तां खातीर उज्याची वय तो घालता. खंय जॉबा खातीर घालूं ना गी, देवसार म्हणटा न्ही गी, तो परमिशन विचारता तुवें वय घालाय न्ही गी, देखून म्हाका रिगोंक जायना, वय काड हांव रिकता म्हणटा. ताजें परमिशन दितेर तो काडटा. एक जाणां जाया देवा लागीं परमिशन विचारल्या शिवाय ताणें काडूंक जायना. देव केन्ना परमिशन दिता? आमची परीक्षा करच्या वेळार तो परमिशन दिता. पूण आमी कितें करचें त्या वेळार? घट्ट रावाजे, काळोखाक आमी एक जावचें न्ही. तातूंत 14, 19 आनी 20 आयका. त्या सोमी तांकां अशें रक्षण दितलो. कसलें रक्षण पळया. 14, 19 वर्स 20 वाच. इस्रायली तांचे फौजे मुखल्यान वेतलो. तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. तशेंच कुपाचो खांबोय मुखल्यान वेतलो. तो फाटल्यान येवन रावलो. अशें तो खांबो इजिप्तगारां आनी इस्रायलितां मदें आसलो. राती तो कुपाचो खांबो इजिप्तगारांचेर काळोख घालतलो आनी इस्रायलितांचेर उजवाड फांकयतलो. आतां तुमी म्हाका सांगा, खंयचेय राष्ट्र झुजाक देंवता जाल्यार सैनीक मुखार आसता वय मू, मिलिटरी मुखार आसता वय मू, वय की न्हय? हांगा हें झूज तुमी पळयलें गी. हांगा मिलिटरी मुखार आसा गी देवदूत मुखार आसात. पळया जर देव आमचे खातीर झुजता, तुजी मिलिटरी नाका, तुजे कडेन हत्यार आसात पळय, वेपन आसा पळय, गरज ना. हें आमी समजून घेवची. जायत्या फाटी पाद्र्याबान सांगलां तुमी शांत रावा, सरेस्पर तुमचे खातीर. आनी सरेस्पर तुज्या दुस्माना विरोध झुजतना तुका खंयचें हत्यार नाका, मिलिटरी नाका, सैनीक नाका, कांय नाका, गरज ना. मिलिटरी पाटी रावला आनी देवदूत तांच्या मुखल्यान वेता
आनी दुस्मानाक नाश करवे ते आसा कसल्या उजवाडान त्या परजाक दवरिल्लें पळया. आज आमी तसल्या उजवाडांत आसा. आमकां मिलिटरीची गरज खंयचे वेपन हत्यार आमकां जेजूच आमचें हत्यार तो मुखल्यान वेता मोगाळ भावा भयण्यानो. हर एका राष्ट्रांचो उजवाड म्हणटा. इजाया 42:6 वाच. इजाया प्रवादीचो बुक वसवार 40 आनी 2 सवी वळयका. हांवें सर्वेस्परान तुका नीती पसोवता पयला. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला. खाली इंडियाचो मात्र उजवाड केला गी. सांगा न्ही जेजू भारत देशाचो मात्र उजवाड गी ना. सर्व राष्ट्रांचो तो उजवाड. सगळ्या संवसारांतली कितलीं राष्ट्रां आसात पळया ताज्या वरवीं बरेपण जाता सगळ्यांक. ताज्या वरवीं खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक मेळटा मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या जेजू वरवीं वडल भावान सांगलें तो वेळार पावस दिता, वेळार आमकां वत, वेळार दग, वेळार हिम थंड सगळें दिता. हे सगळें जेजूच्या कृपे वरवीं जाता. राष्ट्रांचो तो उजवाड. वडोली बाबा विक्रमान सांगलें तो देव सगळ्या मनशा कुळाचो देव. खाली आमचो इतल्या जाणांचो देव न्हय. सगळ्या मनशाक ताजे वरवीं सगळें बरेपण जावन आसा. जॉन चॅप्टर 9:5 ऐका. हांव आसता पर्यंत बरेपणच म्हणटा तो उजवाड आसता पर्यंत बरेपणच. जॉन चॅप्टर 9:5 वाच. हांव संवसारांत आसा सर. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसारांत आसा सर संवसाराचो. केदोळ पर्यंत जेजू म्हणच्या उजवाडांत आसाय तुका बरें जावनूच वेतलें. सगळें बरेपण ह्या संवसारांत त्या जेजू वरवीं जाता आनी वायट कोणा वरवीं जाता तुमकां कळीत आसा वय मू. पूण बरेपण जावन आसा पळय खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक सगळें मेळटा त्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. हांव आसा पर्यंत संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार जेजूचें नांव तुज्या तोंडांत आसता पर्यंत ह्या राष्ट्राक ह्या देशाक तुज्या कुटुंबाक कांय उणें आसचें ना. कांय उणें आसचें ना. हर एक रितीचो काळोख तो काडूंक शकता कित्याक तो उजवाडाचो धनी म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. उजवाड रसरलो ताणें बरेपण रसरलें ताणें. तो सगळ्या गांवांनी शहरांनी गेलो जेजू वय सगळ्यांकी पाड करीत गेलो गी. पिडा दित गेलो गी. कश्ट दित गेलो गी. कसो गेलो जेजू कसो गेलो बरें करीत गेलो म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. सरस्पर बरो आनी तो बरें करीत वेता. कोणाक तो वायट करिना. कोणाक तो अन्याय करिना. ह्या दैवीक उजवाडांत तूं आनी हांव जियेतना काळोखाक किडें वायटाक किडें ना. मरणाक किडें ना. नासाक किडें ना. बापान कित्याक पुताक संवसाराक धाडलो जाणा ती ह्या संवसारांतलो काळोख मरण विळाप नाश करच्या खातीर तो ते मरण जिवितांत बदलूच्या खातीर. ह्या दैवीक उजवाडान तुमी जियेया. हर एक काळोख पयस जातलो. आशिर्वादाले बेसावनी आमचें जिवीत तो भरतलो. गरज कितें आसा योग्य वेळार तो दिवन आमकां दादोशी दवरतलो. हेंच भाग म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांक फावो जावं दी म्हूण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.